सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जो आमचो शुभ वर्तमान आवस्वर सो आनी वळ 50 आनी 2 तावन 50 आनी 9 पर्यंत. John's Gospel chapter 6 verses 52 to 59. तितल्या जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणे आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें, सतच हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें खरीत आनी ताचें रगत पियेल्लें खरीत, तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनसो जीव आसा, आनी माने दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांत हांव देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्ही, ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. काफारनामाच्या सिनागोगांत शिकोवन आसतना ताणें सांगल्लीं उतरां ही. देवाचें उतर ही वखडी तुका क्रिस्ता. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. तसो जिवीत असो उंडो खावंक जेजूशें येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, आदल्या हप्त्यांत आमी सांगाता मेळ्ळ्या मागण्याक एका भयणीच्या घरा. 23 जाण आमी आसल्या आनी मागणें चलोवन व्हरतना देवान म्हाका एक प्रेरण दिलें. त्या दीस त्या भयणीचो 50वा जल्मा दीस. पूण मागणें चलोवन व्हरतना जेजून म्हज्या मतीन घालें, खंयचो तो दीस तुज्या जिवितांत अदीक म्हत्वाचो दीस गे म्हणून तुकाच तो विचार म्हणलें सवाल म्हज्याच मतीन घालें सोम्यान. आनी तेंचो सवाल बसवण्याचो उडास काडटा आसतना हांवें थंय हजर आशिल्ल्या भावा भयणीक उलो दिलो. खंयचो तो दीस तुमच्या जिवितांत भोव म्हत्वाचो दीस साक्ष दिवन सांगशात गी म्हणटाना आशिल्ल्या पैकी जायत्यांनी उबे रावन साक्ष दिली. पूण चड साक्षी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक वचना, कित्याक शिकोवन थंयच मुख जातली, वेळ पावचो ना. पूण खाली 3 साक्ष्यो आनी तातूंत म्हजी साक्ष आसा ती तुमच्या मुखार हांव दवरता मुटव्यान. एका भावान साक्ष दिली, एका मागण्याच्या मनशाच्या हातान तो पडलो, हातान बायबल काणयेन तो आसलो आनी जायत्यांक विजा दिता म्हणून ताणें तांचे कडेन एडवान्स पयशे घेतिल्ले. आनी ह्या भावा लागचे थोडे हजार न्ही लाखां वयर. ताका दिल्ली सयत आपयलो, थंय तुजी इंटरव्यू आसा म्हणून. हो भाव थंय गेला सगळें करसून, पूण आपयलो मनीस थंय ना. भरती लाखां वयर तोडू पवित्र पुस्तक हातान काणयेन देवाचो मनीस म्हणटल्या त्या भावान ताका धोको दिलो. आनी त्या दीस हो भाव रडलो, सोम्या कित्याक जालें गी म्हणून, अशें कित्याक जालें गी म्हणून. पूण सोम्यान ताका सांगलें, बोक्षी ताका म्हणून. हांगा इल्ल्या वेळार देवाच्या ताका उतार लाभलें. बोक्षी ताका म्हणून संदेश आयलो मात्र न्ही, त्या दिसा जावन खंयच्याच मनशांच्या हातान पडा नाका म्हणून ही देवान ताका दाखोवन दिलें. एक साक्ष ती. आनी एका भावाची साक्ष
ताज्याच कुटुंबाच्या एकल्याक ताणें सांगिल्लें हांव घर बांदूंक वेता, पूण जागो आमच्या नांवार ना, डॉक्युमेंट सारके नात. जाल्यार साबार काळतावन आमी रावन आसा, जियोन आसा. देखून बुन्याद घाली. घराचें काम सुरू करतना कुटुंबाच्या त्याच भावान वचून ह्या भावा विरोध गुटमळकर स्टे आडयलें आनी घराचें काम जायनाशें केलें. 2 वर्सां तें काम रावुल्लें म्हणालो तो भाव. आनी ल्हानशे एका कोडक्यांत सगळें कुटाम तें जिवन आसलें. आनी त्या दाळ ताका कळ्ळें तुज्या घरचींच तुका घात करतात म्हळें समजून घे म्हणून. तिसरी साक्ष म्हज्या विशयांत ताणें सांगली 2009 इसवेंत. दैत्य काळतावन सेवा दिवन आसलेल्या संस्थेन म्हाका भायर घाल. जायत्यांक देवाचें उतार दिवन सरीसुमार 15 वर्सां देवाचें उतार दिवन भावार्थ्यांक जायत्या भावार्थां काडिल्ली. ती भावार्थ्यांनी म्हाका भायर घालो. सैऱ्यां दैऱ्यांनी कुटुंबाच्यांनी आनी कोण म्हाका वळखताले सगळ्यांनी म्हाका भायर दवरलो. आनी त्या दाळ 10 दीस हांव रिशिवानांत सोम्याच्या पांयां तळा 10 दीस मागण्यांत आसलो. आनी थंय मागण्यांत आसतना देवान म्हाका दिल्लें उतार. नाका आसलें म्हाका जियोंक, नाका आसलें म्हाका फुडें वचूंक, नाका आसलें म्हाका कोणाचेर पाती येवन जियोंक. आनी त्या वेळार म्हाका जेजून दिल्लें एक उतार. खुद्द जेजू म्हजे कडेन उलयल्लो. हांव तुजे खातीर मेला, तूं म्हजे खातीर जिये. हांव तुजे खातीर मेला, तूं म्हजे खातीर जिये. आनी त्या दिसा हांव सोम्याच्या हातांत पडलो. आजुनी पडोवन आसा आनी निमान श्वास पर्यंत ताच्या हातांत हांव आसतलो, न्ही आनी कोणाच्या हातांत, न्ही आनी कोणाच्या हातांत. आनी दावीद राय की हेंच कळीत जालें. दावीद रायन पाताक आदरलेल्या वेळार, ताच्या पाताक ताणें वळख काडल्या वेळार, तो तेंपलांत येवन देवा म्हाका रडलेल्या वेळार दावीद राया की हेंच समजलें. देखूनच ताणें बरयलें सोमिया सोवें काडचो एक दीस हेर दिसा प्रास वरतो दी. सोमिया संगी रावलो दीस जिणेन म्हज्या मोलाद एक दीस. सोमिया सोवें काडचो एक दीस हेर दिसा प्रास वरतो दीस. सोमिया संगी रावलो दीस जिणेन म्हज्या मोलाद एक दीस. कीर्तन 84 आनी 10. कीर्तन 84 आनी 10. Psalm 84 verse 10. तुझ्या अंगणात काडचो एक दीस, तुज्या अंगणात काडचो एक दीस, दुसऱ्याकडे काडच्या 1000 दिसां प्रास दुसऱ्याकडे काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. चड बरो. हें तुमकां साहित्यांक आतां कळचें ना, एक दीस कळटलें. सोम्या सोवें काडचो एक दीस हेर जाग्यांनी काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. सोम्या सोवें रावलोलो एक दीस हेर जाग्यांनी 1000 वर्सां रावलेल्या प्रास चड बरो. देखून आज सोम्या सोवें तूं रावनाय तर तुजी गत कितें जाता म्हणलें आज तुका समजतलें. सोम्या सोवें रावलेल्या उपरांत तुजी परिस्थिती कितें जाता म्हणल्यार आज आमकां समजतलें. आयच्या पयल्या वचपांत आपोस्तलाचीं कृत्यां अवस्वर 9 आनी 1-20. Acts chapter 9 verse 1 to 20. कितें बरयलां वयर? सावलाचे आपोवणे. हांव सांगता आपोवणे आनी परतवणे. हांव हांगा आपोवणे म्हणना परतवणे म्हणटा. आनी ह्या पावलाच्या परतवणेच्या फेस्ता दिसा जानेवारी 25 हांव जल्माल्लो आनी हांव जल्माल्लो, पूण परतलो 33 वर्सां उपरांत. जल्माल्लो जानेवारीच्या 25 तारखेर, त्या दीस सांव पावलाच्या परतवणेचें फेस्त. आनी त्या दिसा हांव जल्म आनी म्हाका पावल म्हूण कित्याक नांव दवरूं ना म्हणलें म्हणजे मदीं केदाळे म्हाका दसता. मागीर म्हाकाच कळटा तो परतल्लो जल्मातना न्ही, तो परतलो मागीर तरणाटो आसतना. सांव पावलाचें आपोवणें म्हण नाका,
आता वाचता वाचताना तुमकां कळटलें सा पावलाचें परतवणें तो ताचें परतवणें जावच्या पयलें तो कितें जावन आसलो एक घडी ऐका इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिसा वयर क्रोधान पुसपुसून तांकां जिवीशी मारची कितें जावन आसलो कोण असो जावन आसलो कितें करनासलो हें सारकें मतीक व्हरा तूं सोम्यासो न्हय जाल्ल्या वेळार तूं कितें जावन आसाय तूं कोण असो जावन आसाय आनी तूं कितें करनासाय तूं सोम्यासो न्हय जाल्ल्या वेळार तूं कितें जावन आसाय कितें करनासाय आनी कोण असो जावन आसाय ओ साऊल म्हणलो कोण असो जावन आसलो ऐका सोम्याच्या शिसा वयर क्रोधान पुसपुसून तांकां जिवीशी मारची बेश्ट जावन निघाल आसलो? नासलो सोम्याच्या शिसाचो विरोधी तो जावन आसलो कोणाच्या शिसाचो जेजूच्या पाटलावदाराचो दुस्मान तो जावन आसलो खरंच तूं जेजूचो न्हय तर तूं जेजूच्या सेवकांचोय दुस्मान जेजूच्या पाटलावदारांचोय दुस्मान जेजूच्या शिसांचोय दुस्मान जेजूच्या भुरग्यांचोय दुस्मान आतां तुमच्या मतीन येवंक पुरो न्हय बसल्या कडेन जर तर तुमकां आतां जेजू विशयान हें कितें मागणें ह्या सेवका विशयान वो काले उलयता ह्या पाटलावदारा विशीं ही काले ही ह्या शुक्र शनिवारा म्हण मागणें म्हणटात तूं सोम्याचो विरोधी ताच्या सेवकाचो विरोधी ताच्या शिसांचो विरोधी मात्र न्ही देवाच्या भुरग्यांचो विरोधी ऐकाता न्हिल्लें दुखता न्ही कित्याक एका काळार हांवूय जावन आसलो ह्या सावला बरी हांव संस्थाचो गुलाम जावन आसलो वडिलांचो गुलाम जावन आसलो लोकांचो गुलाम जावन आसलो सैऱ्यांचो गुलाम जावन आसलो कुटमादाराचो गुलाम जावन आसलो इश्टांचो गुलाम जावन आसलो आनी सोम्याचो विरोधी सोम्याच्या पाटलावदारांचो विरोधी ताच्या शिसांचो खऱ्या शिसांचो विरोधी जावन आसलो आनी हांगा साऊल तेंच जावन आसा तो श्रेष्ठ या जागासरशीं गेलो आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जेन्ना तूं सोम्याचो न्हय तूं आसाय श्रेश्ठ या जागा फाटल्यान जेन्ना तूं सोम्याचो न्हय तूं आसाय अधिकाऱ्यां फाटल्यान जेन्ना तूं सोम्याचो न्हय तूं आसाय पदवेदारांच्या फाटल्यान जेन्ना तूं सोम्याचो न्हय संवसारी नांव जोडलेल्या मनशा फाटल्यान जेन्ना तूं सोम्याचो न्हय ग्रेस्त मनशा फाटल्यान जेन्ना तूं सोम्याचो न्हय तुज्या इश्टां फाटल्यान जेन्ना तूं सोम्याचो न्हय तुज्या कुटमादारा फाटल्यान सैन्यदाऱ्या फाटल्यान मात्र न्हय तुज्या संवसारी मनशा फाटल्यान आज इल्ली शिकोवन दुखतली दुखा जाय आमी सोम्याचो जाता पर्यंत ती दुखतलीच आज मात्र न्ही आनी मुखारी आयकतलें की दुखतली हांगा येतलें की दुखतली आनी दुखा जाय नाजाल्यार आमचें परतवणें जावचें ना श्रेश्ठ याजक अशें तो बेता आनी म्हजें परतवणें जाल्ल्या उपरांत म्हाका श्रेश्ठ याजक नात म्हाका संस्थे नात म्हाका पदवेदार नात म्हाका अधिकारी नात म्हाका ग्रेस्त मनीसी नात म्हाका ह्या संस्थेची इश्टी नात धैर्यान सांगता ओडपण म्हणचीन ते नाकात हंकार म्हणचीन ते नाकात म्हज्या सम्या खातीर हांव जेवन आसा आनी सम्याची वडवीक उलोवन आसा तुमी कितेंय म्हणा कित्याक तुमी म्हज्या कामाक येवचे नात तुमी म्हज्या गरजेक पावचे नात तुमी कोणूच म्हजें सांगता आसचे नात उरचे नात या सदां काळ रावचे नात देखून आज हें उतार हांव धैर्यान सांगूंक खुशी व्हरता ह्या जाका सश्शीं तो वेता आनी कित्याक वेता आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार नव्या वाटेन नवी वाट नवी जिणी नवें जिवीत आज जायत्यांक पोरन्याक हें नवें पळयतना तांकां व्हडलो सांगलें न्ही गे ह्या पोरन्याक बायलें नवें जायचें ही कोण पोरणी आसात पळय तांच्या चिंतपांत पोरणी तांच्या रिती रिवाजांत पोरणी तांच्या कायद्या कानुनांत पोरणी तांच्या समाजांत पोरणी पुरे पोरणी आसात पळय तांकां बायल्यान नवें जायचें न्हेसोंक नवें जायचें भांगर घालूंक नवें जायचें बरें मेकअप करूंक नवें जायचें आनी हर एक खावंक जेवंक नवें जायचें मात्र रावंक घर नवें जायचें चलोवंक गाडयो नवें जायचें पुरे नवेंत जायचें पण हांगा बरयलां ह्या नव्या वाटेचे पाटलावदार वाटेची वाट नवी करूंक नाका जिवीत नवी करूंक नाका जिणी नवी करूंक नाका ह्या नव्या वाटेचे
पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटी जाल्यार तांकां खैदी करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दामास्क शहराच्या सिनेगॉगांत अधिकारपत्र दिजय म्हणून मागी लागलो. या कोटेजीनी जेतेल्यांक पोरण्यांक अडकळ कोण? आपल्या कुशेप्रमाणे जियेतेल्यांक आपल्या कुशेप्रमाणे करतेल्यांक अडकळ कोण? तुमच्या कुटुंबांनी कोण नव्या जिविताक आयल्यांत ती पोरण्या जिवितांत आसल्ल्यांक ही नव्या जिविताक आयली अडकळ. आवय अडकळ, बापोय अडकळ, घोव अडकळ, या बायल अडकळ, या भाव या बहीण अडकळ. आज फळे आनी भाव बहिणीन थंय येता दामास्काक वेता कित्याक? अशें कोणी आपणाक मेळटी जाल्यार तांकां खैद करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दामास शहराच्या सिनेगॉगाक अधिकारपत्र दिजय म्हणून मागी लागलो. नव्या जिवितांत असलेल्यांक कैद करूंक पळयता ती. वो सावलो नव्या जिविताच्या फाटलावदार आसा जाल्यार तांकां कैद करून हाडिजे आनी हांचे बरें तांकां पोरणे करीजे, हांच्या हाताखाल तांकां गुलाम करीजे, हांकां संवसाराचे करीजे, हांकां उठबस करीजे म्हणून अधिकारपत्र मागोवंक वेता. आनी मागोवन वेतस अशें दामास्काच्या वाटेर पैन करून शहर लागीं पावता पावता एकसने ताचे भोंवती मळबार तावन एक वळ्यानी प्रकाश खंय आसा? फुंकलो. खंय आसा तुजी पदवी? खंय आसा तुजो अहंकार? खंय आसा तुजो गर्व? ताज्या हातान पडटा जाल्यार मरयेन सांगून तिच्या स्तुती गायनांत लुकास वांजेला आवस्वर वळ एक आवस्वर एक आनी वळ 50 आनी 1 आनी 50 आनी 2 वास. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयला. आपल्या बावळ्यान ताणें सरस्प्रा देवान बळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या घरव्यांक काळजांत वडपण दाखयतेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पट आयल्यात. ताणें दुस्पट आयला. पुदवेदारांक उंच्या आसनांत पदवेदारांक उंच्या आसनांत तावन सकला घाला. ताणें सकला घाल्यांत आनी? आनी किरकोळांक उंच उबारल्यांत. देखून तूं कितलो किरकोळ जाताय तितलो तो तुका उंच उबारता, कितलो तो पारपोळ जाताय तितलो तो तुका धरणी शेवटीता. ती किरकोळ जा तो तुका उंच उबारता, तूं पारपोळ जा तो तुका धरणीक शेवटीता. आनी वो पारपोळ जावन गोड्यार बसोवन येता कितें जाता ऐका? तो धरणीक शेवटालो धरणीक शेवटालो. आनी तेदवा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग देखो दिता? भाव म्हणे तुजो म्हजो आमचो अहंकार एक ना एक दीस आमकां धरणी शेवटीता. थोड्या हप्त्या पयलीं एकलो भाव आयलो म्हाका मेळ्ळो. मागीर पयले फावटी हांवें विचारलें, पयले फावटी पळोवचें तुका बाई, हांव भायल्या गांवांत आसलो आतां आयला. रजेर आयला गे ना म्हणजे काम गेला म्हणा. म्हणजे काम गेला म्हणालो जाल्यार ताच्या गळ्यांत बरो भांगार, हाताक बऱ्यो भांगारच्यो मुदयो आनी परत ब्रेसलेट. आनी जाल्यार हाजें काम गेल्यार वण्णी हाज्या भांगारान ताका दीस काडयेत म्हणून. रूप रूप दिसता भाव भयणीनो. तरी तुका काम जाय, तुका विजा जाय, तुका गाल्यान जोडूंक जाय, तुजो बायलो आटनेट करूंक गी. देखूनच तूं भांगार घालून भोंवताना, तुजें फॅशन करून भोंवताना, तुजें आटनेट करून भोंवताना तुजें काम वेतालेंच इल्लें दुखलें. तुजी भलायकी बिगडटलीच आनी इल्लें दुखलें. तुका न्हीद पडचें ना. तुज्या भावां कडेन, भयणी कडेन, बायले कडेन, घोवा कडेन तुका झगडें जातलेंच. त्या कोणाक धरलाय तुवें घट्ट? कोणाक घट्ट धरलाय? तें चड काल उरचें ना. ताका धरल्यार मात सदां काळ उरतल्या. 1 John chapter 2 verse 17. हांव बरोवन दिता भाव भयणी, कोणाकय जाल्यार हांव बरोवन दिता. तुमी ताका सांडला तर तुमचें कितें तें आसूं दी तें उरचें ना. ऐका, संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो हो संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात, अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. देवाची खुशी कितें? ताज्या पुताक जेजूक वळखा जाय, ताका सतमा जाय, ताज्या वय एकवटांत आसा जे रावाजे, तो सदां काळ बाळटलो. नाल्यार हो धरणी शेवटाले बरें शेवटात हांव आमी भिये नाका.
आज जायतीना तुम्ही दैनिक शेवटल्या उपरांत तांगा आसात. तुमच्या जिवितांत आकांत आयिल्ल्या उपरांत कश्ट आयिल्ल्या उपरांत पिडा आयिल्ल्या उपरांत इश्टांनी तुमकां देखून ताणें सांगलें न्ही की 3 साक्षी हांवें तुमकां तुमच्या मुखार दवरल्यो. ताजे उपरांत तांकां हांगा येचें पडलें. हांगा आयिल्ल्या वेळार तांकां वाट उक्ती जाली आनी उक्त्या जाल्ल्या घडयेतावन आजून पर्यंत सोम्याच्या एकवटान ते आसात. मात न्ही सोम्याचेर पातयेनी भरवसो विश्वास दवरून ते आसात. आनी सोम्याचेर विश्वास दवरता पर्यंत कांयच तुमकां उणें आसचें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. ज्या दिसा हांव सोम्याच्या हातान पडलो त्या दिसांतून ह्या दिसा कांयच म्हाका उणें ना. कितेंच म्हाका उणें ना. फाटल्या 31 आता 32 वर्सां चलतात. कांयच कितेंच उणें ना. संवसारी रितींनी भिये नाकात. संवसार स्थान मान सन्मान अभिमान महिमा म्हाका नाकात. ते बरें थोड्या दिसांक मात मागीर तुका कोणी लेखिना वैगिनिकी पळया. तुवें कुमोग केल्ली तुका लेखिनात. तुवें कोणाक पळय हात उखोवन दिलें तीच तुका लेखिनात. कोणा सुद्दां मोग केलाय ती तुका लेखची नात. कोणूच लेखचे नात. हे दीस तुमकां हर एकल्याक उडास येतलो. या म्हज्या उतरांसून मुखार वाच. तू कोण सोम्या विचारले सावलान. कोण आहे सकला गाला ताका वळखता आतापर्यंत तू सकलाच आसतलो. कोण आहे तुका सकला गाला. कोण आहे तुका कुड्डो केला. कोण आहे तुका घोड्यार बशिल्ल्या सकला धरणीर घाला. ताका वळखता पर्यंत तो सत्त त्याच परिस्थितीत आसतलोय उरतलोय. आणि त्या दाळा या सावला बरी तुका विचारूंक जायचे कोण सोम्या. विचारले सावलान. कोण सोम्या. म्हजी दीश काडली. म्हाका तुवें कितें म्हणटात बलाहीन म्हळ्यार असक्त केलोय. म्हाका धरणीक शेवटिल्लोय. कोण सोम्या. आनी कितें जाप आयलें त्या ताळ्यान जाप दिली. हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. हे उतार तुज्या तोंडात तेजे. हांव जेजू म्हणून जेन्ना तुका जेजूचो एनकावंटर म्हणटा आमी जेजू थंय जेजू सवें तुजो वैयक्तीक संबंध जोडटा पर्यंत तुजी भक्त बाबाट बरोसो पातयेन काली पिशेपण मात्र असा बार जावन क्रिस्तांव जावन जियेतात क्रिस्ताची जावन जियेनात. अनुभव असलो अनुभव जाल्या शिवाय हांव कित्याक म्हाका असलो अनुभव जाला देखून ह्या संवसाराक लेखीन आसतना संवसाराच्या खंयच्याच शक्तींक ह्या अधिकाऱ्यांक ह्या खंयच्या पदवेक ह्या आनी खंयच्याकी लेखीन आसतना कित्याक हांव इतलो धैर्यादीक जावन सोम्याच्या हातान पडोवन वावर करनासा. हो अनुभव म्हणटा आमी एनकावंटर विथ क्रायस्ट. वैयक्तीक अनुभव तुजो जायचे. सावलाक जाल्लो तो अनुभव. कोण तूं सोम्या. आनी ताका जाप मेळटा. त्या ताळ्यान जाप दिली. हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. हांव जेजू देखून जेजूक मान महिमा हाडटा कोण ह्या खंयचें तें खांब जावन दी खंयचो तो जागो जावन दी खंयची ती साबा जावन दी त्या जाग्याक जावन दी साबेक जावन दी सेवकाक जावन दी त्या भक्ताक जावन दी ह्या थंयसर भाग्य तेलान जावन दी. जर तूं दग दिताय सावलाची परिस्थिती गत तुका येता. कित्याक तूं म्हाका दग दिताय विचारलें ताणें. आतां उठ आनी शहराक वच. तुवें कितें करीत तें थंय तुका सांगतले. येदोळ पर्यंत कोणाची पदवी चलतली. सुरू आयकलें तुमी. अधिकार पत्रांक येवन आयलोय मू ती आनी ताका गरज आसात गी. ती पदवी गरज आसा गी. तांची आज्ञा गरज आसात गी. ह्या तांची कितें म्हणटात ताचे ऑर्डर म्हणटा आमी ते वचून परवानगी गरज आसा गी. खंयच्याकच मोल ना भाव भयणीनो. ताणें ताज्या पयलें जोडिल्ल्या खंयच्याच पदवेक अधिकार पत्रांक कांयच कितेंच मोल ना. हांगा आतां ताज्या नव्या जिविताक जेजू म्हणटा उठ. आतां उठ
आनी शहराक वच. आनी हांव सांगता थंय वच. तुवें कितें करी जेतें थंय तुका हांव सांगतले. कितें सांगता तें कर. ताचे बराबर पैन करतले तटक्क जाले. तिका आनी ज्या दिसात हांव त्या घडयेत कोणाच्या हातान पडायचे तूं आनी हांवें आमी सोम्याच्या हातान पडयल्या उपरांत तोच तुका वाट दाखयता. पळय न्ही 32 वर्सांत हांव न्हू म्हाका वाट दाखयल्या ताणें ताज्या हातान पडयल्या घडये. चुकोनी हांव त्या दिसात हांव कोणाच्याच हातान पडल्लो ना आनी वाट चुकल्लो ना. सोम्याच्या हातान पडल्या उपरांत ताणें वाट दाखयल्या. सुवार्थेची वाट, जैताची वाट, जिविताची वाट, महिमेची वाट, ताका महिमा हाडची वाट, दैत्यांक ताची खरी वळख देवन भावार्थी जावन सोम्याच्या एकवटांत येवची वाट. आतां उठ आनी हांव सांगता त्या जाग्याक वच, शहराक वच आनी थंय तुका सांगतले. ताचे बराबर पैन करतले तटक्क जाले आनी उतर सुटनासतना उबे आसले. वळे आनी तुजें तें बदलावन जाताना तुजे सांगात आसले थटक्क जातले. तुजें तें खरी बदलावन येताना भाव भयणीनो तुजे सांगात आसले थटक्क जातले. आदल्या आयतार आमी सांगाता मेळ्ळ्या हो बरेंतलें बरें मागणें जालें. आमकां तो वेळ गेल्लोच कळना 2.5 वरां. आमकां बगलें की आनी 2 वरां थंय मागण्यांत आसल्या बरें आसलें म्हणून. थंय 2 जाणां भावांनी साक्ष दिली. हांव म्हज्या सोम्याच्या हातान पडयल्या उपरांत म्हज्या सोम्याक हांवें मुखार दवरला, न्ही म्हज्या बायलेक न्ही म्हज्या भुरग्यांक म्हणाले 2 भाव. म्हज्या सोम्याच्या हातांत हांव पडलां देखून म्हाका जेजू पयलो न्ही म्हजी बायल, म्हाका जेजू पयलो न्ही म्हजे भुरगे. आनी कित्याक म्हण तांणी सांगलें. आज हें गरजेचें. हांव सांगता त्या शहराक वच. साऊल धरणी वयलो उठलो पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसना जालें. सोम्याच्या हातान पडयल्या वेळार संवसाराक तूं कुड्डो. खरेंच तूं संवसाराक सोम्याच्या हातान पडलाय तर त्या घडयेंतल्यान तुवें आनी हांवें आमी जायचे कुड्डे ह्या संवसाराक. नाजाल्यार आमकां सोम्याचें जावन रावंक जायना, जिवंक जायना. संवसार आसल्यार तो दिसूंक नजो, इश्ट आसल्यार ते तुका दिसूंक नजो, खाण जेवण आसल्यार तें तुका दिसूंक नजो, संवसाराची कितली गिरेस्कां आसल्यार ती तुका दिसूंक नजो, संवसार तुज्या दोळ्यां म्हाका कितली पदवी अधिकार वडविका आसल्यार ती तुका दिसूंक नजो. तुवें आनी हांवें खरेंच सोम्याच्या हातान आमी पडल्या तर ह्या संवसाराक आमी जायचे कुड्डे. जाल्यार घेवन तुमकां दिसारा 7th आसलें हर एकल्यान. हांवें तुमकां जायते फावट सांगलां हांव ह्या संवसाराक मेलां. हांव ह्या संवसाराक मेलां मात न्ही, संवसारांतल्यांकी मेलां, कुटुंबांकी मेलां, सैऱ्यांकी मेलां, इश्टांकी मेलां म्हूण सांगतना तुमकां इल्ली बेजार जाता. हांगा ताका कांयच दिसूंक ना म्हणल्यार अर्थ वो. साऊल धरणी वयलो उठलो पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसना जालें. आतां यत्मीक दोळे उक्ते जाल्या वेळार तुका हें भायलें संवसारचें कितेंच दिसूंक नजो भाव भयणी. आत्मीक दोळे आत्मीक दीस तुका मेळ्ळ्या वयतर खरेंच तुवें जोडले वयतर कांय हप्त्यांत 1 दीस हांगा हाजेरी आनी उरले 6 दीस हांव बाजारांत बरें करून भोंवून खावन जेवून मारना आसा तुजे दोळे उक्ते जावनात. तुमी चिंता तांकां शिकयतल्याक मात्र हें जिवीत तुमकां नाका की सर्ग. हांगा पोर वाडावळचे रिती जाल्ल्या उपरांत हे बहीण बेंगलोरतान आयलां, हांवें एमकोंडा शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत ते म्हणटा म्हाका हांगाथान वचूं नाका फादर, फाटीं गेल्यार परतून संवसाराचें जाता, मागीर म्हज्या मुखार एमकोंडूच येवंक आसा म्हणून. आमी ह्या संवसाराक मेल्या अवंगी म्हणल्यार आमकां विचारया. ताका कांयच दिसूंक ना. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें. 1 दीस न्ही, ह्या संवसाराचो त्याग करच्या खातीर एका घडयेक न्ही 3 दीस ताजी दिश्ट काडली. ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें आन उदकां पडलें ना. उदक सयत ताणें पळयल्लें ना. ताका जेवण कशें दिसूंक ना म्हणून उदक सयत ताका दिसूंक ना.
जेजू पळय आरण्या 40 दीस आसलो ना उदाक ना जेवण थंयसर ना संसार ना इश्ट ना खाण ना जेवण ना नेसन ना संसार आडंबर जाल्यारय त्या घडी येता सैतान ताका नाडूंक 3 फावटी 3 रितींनी कुडीचे वडणे हाडटा जिवाची आशा उपजशी करता आनी आत्मो नाश करून पळयता आन उदाक ताणें आपडलें ना दामस्कांत अनानिया नांवाचो एक शीस आसलो सोम्यान ताका एक दर्शनांत अनानिया कोण आसलो अनानिया नांव न्ही. नांवाचो एक शीस आसलो कोण आसलो सोम्या सोशीस आसलो कोणाचो शीस न्ही साबार जाण तुमी चुकतात खंयच्या शिसाचो शिवस आमकां बरें जायना सोम्या सोशीस कोणी आसा जाल्यार ताचे सोशीन गेल्यार मात्र आमकां सोम्या सोशिमेची वाट उक्ती येता ओडोली बाबान ताचे शिकवण सांगलें न्ही जायते म्हणटात ना देवा मदें आनी आमचे मदें याजाक मध्यस्थ म्हणून न्ही तुका सोम्या आडीचे जाल्यार सोम्याच्या शिसान मात्र सोम्या मदें आनी तुजे मदें मध्यस्थ जावयेत देवा मदें आनी तुजे मदें न्ही सांग पावल तेंच सांगता जाणा न्ही तुमी कोरिंतकारां बरोवन अवस्व 4 आनी 14 आनी 15 तुमकां क्रिस्तांतय जल्म दिल्लो न्ही बापातय जल्म दिल्लो ऐका 1 Corinthians chapter 4 verse 14-15 तुमकां लजे गलीजय म्हूण न्हय बगार तुमकां म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांक भूतबाळ सांगचे खातीर हांव हें बरयतां तुमकां क्रिस्तांतय हजारांनी शिक्षक आसतेत तरी तुमकां बापय म्हणलो एकलोच हांवूच तो तुमकां सुवार्ता परगट कर क्रिस्तांतय तुमकां जल्म दिल्लो क्रिस्तांतय जल्म दिल्लो देखून क्रिस्ता मदें आनी तुजे मदें तुका क्रिस्ताची वळख दिवंक एक मध्यस्थ देवान मिसललो कोण क्रिस्त सोशीस कोणी न्ही देखून शहरांत आसा अनानिया तो कोण सोम्या शीस सोम्यान ताका एक दर्शनांत अनानिया म्हणून उलो केलो सोम्या सोशीस तुका कोणा सशी हाडटा सोम्या सशी हाडटा संस्था सोशीस कोणा सशी हाडटा सेवका सोशीस कोणा सशी हाडटा देखून सबार तुमी सुकल्यात जावं पुरो एपटी सोम्याच्या हातांत पडिल्ल्या उपरांत न्ही कशें हाज्या पयलीं सांगलां न्ही जुवांव तेणें वेताना जेजूक पळयता वय मू आमी वाचून काडया जुवांच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 1 आनी वळ 30 आनी 4 तावन गे तेणेच्यान वेताना जेजू तेणेच्यान सोलोवन वेताना दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोग शिसा सांगाता नव्यान थंय उबो आसलो जुवांव बाप्तीस आसा ताचे दोग ताचे शिस आसात तवळ ताणें जेजूक तेणेच्यान समकोन वेताना पळयलो आनी म्हळें पळया देवाची शेळी ती जावन आसा देवाची शेळी ही उतरां आयकल्ले दोग शीस जेजूचो पाटलाव करून गेले पळया न्ही ते पर्यंत कोणाचे शिस जावन आसले ते पूण जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत कोणा फाटल्यान ते गेले हें जाय जे तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितान देखून अनानी आसा अशें कित्याक धाडटा सोम्या तो शीस जाल्ल्या वरवीं अनानी आसा शहरांत ताका पयलेंच जेजू थंय कळयता हांगा आसा सोम्या जाप दिली ताणें तवळ सोम्यान ताका म्हळें आनी नीट म्हणटा त्या बिदीक वच आनी जुदासाच्या घरांत भितर सर आनी साऊल नांवाच्या तार्सगाराक विचार तो आतां मागण्यार आसा पळयान अनानियाक जेजू धाडटा आपल्या शिसाक तो धाडटा कोणाक की न्ही तशें तुज्या जिवितांत कश्ट संकश्ट हें अनाहुतां ह्या कितेंय घडितां घडटा आसतना खरेंच तूं सावला बरी जेजूक उलो मारताय तर तसो जेजू तुका ताच्या शिसाच्या हातान घालता तूं जेजूक उलो मारताय तर तो जेजू तुका ताच्या शिसाच्या हातान घालता देखून हांगा अनानियाक वचू नीट म्हणटा त्या बिदीक वच आनी जुदासाच्या घरांत भितर सर आनी साऊल नांवाच्या तर्सगाराक विचार तो आतां मागण्यार आसा आनी ताणें एक दर्शनांत आपणाक दिश्ट पाटी मेळचे खातीर आपणाचेर अनानिया नांवाच्या एकल्यान भितर येवन हात दवरले देखलां दर्शनांत ताणें देखलां पूण दिश्ट पाटी मेळचे खातीर तो कितें करतना आसा जेवण करना आसा न्हिदोन आसा
गौरवून आसा पार्टी करन आसा हेरांक मागवंक सांगतात आनी आपूण खुद्द बरें मांद्री घालून न्हिदतात. हांगा आपणाक दिश्ट मेळचे खातीर ताणें एक दर्शन आपणाक दिश्ट मेळचे खातीर आपणाचेर अनानिया नांवाच्या एकल्यान न्ही ताच्या पयलींची वळ तो आतां मागण्यार आसा मागण्यार आसा. आनी ताणें एक दर्शनांत आपणाक दिश्ट पाटी मेळचे दिश्ट खातीर मेळचे खातीर तो मागण्यार आसा. तुजी पिडा बरी जायची जाल्यार तुवें मागण्यार आसूंक जाय. ह्या देवान विसून काडलेल्या शिसान तुजे सशी येयचे जाल्यार तुवें पयलें मागण्यार आसूंक जाय. आनी जेन्ना तूं मागण्यार आसाय जेजू कळीत आसा कोणाक तुजे सशीन धाडी जाय म्हणून या कोणाक या तुका कोणा सशी वरी जाय म्हणून. पळय न्ही अनानिया कसो पावता ताज्या कुशेन पावता की ताज्या कुशेन पावता की या सावलो अनानियाक सोदून वता की कोणे वाट वक्ती केली कोणे वाट वक्ती केली वाट दाखय तो वाट दाखय सो वाट दाखय तो वाट दाखय हर एक दीस हर एक घडी तो म्हजे संगी रावून वाट दाखय तो वाट दाखय सोमिया. पूण अनानियान झाप दिवन म्हळें सोमिया ह्या मनशा विशयांतलो साबार संगती आनी जेरुजलेमांत तुज्या भक्तांक ताणें कितले धक दिला हे विशीं जायत्यांनी सांगलेले हांवें आयकलां. पळय अनानिया भियेला कित्याक सावला विशयान ताका कळीत आसा. अशें घडलें पयलींच्या रितीन मंदिरांत तो व्हडलो बिल्डर थंय सगळे हैदराबादांत राजशेखर रेड्डी म्हणून व्हडलो बिल्डर आनी ताका दुसरे दिसा मिटींग आसलें दुसऱ्या दिसा मिटिंगान तेंच्या गुंडांनी ताका थंयसर त्या मिटिंगाक आपयल्लें आनी ताच्या आदल्या दिसा तो रेतिरेक आयलो थंय सगळ्यो दिसा रेतिरांत आसलो. मागीर म्हाका मेळ्ळो फादर अशें अशें आसा फाल्यां हांवें सांगलें तूं भिये नाका तूं मागण्याक आयलाय हांव हांगा मागणें करताय तूं हांवें तुज्या खातीर मागणें करता तूं वच फाल्यां आनी तूं थंयसर मिटिंगाक वता ते कितले गुंड आसूं दीत कितें आसूं दीत तूं भिये नाका. दानियेलाक सिंहाच्या दोलीन गेल्ल्या वेळार सिंहाची तोंडां ताणें बंद केल्या नंतर त्या गुंडाची तोंडां बंद करून ताका कळीत ना की तूं वच म्हणून. दुसऱ्या दिसा मिटिंगाक गेलो आनी मागीर सांजेर म्हाका ताणें फोन करून म्हळें फादर म्हाका मिटिंगाक गेलो हे पळय रावडी हे पळय गुंड आसले एकदम कोणेय तोंड उक्तूच करूं ना फादर कोणें बंद केल्लें तांचें तोंड. तूं सोम्या सशी येताना सोम्या सोसेवाक तुका सोम्याच्या नांवान धाडटाना तांच्या तोंडान सोमी बंद करता म्हाका आतां उडास आसा जालीं सुमार 30 वर्सां चड कोणेच तोंड उक्तें करूंक ना फादर. हांगा तेंच जाता वस्तू आनी हांगाय तुजें नांव उलो मारतेल्या सोमेश तांकां खंय करून व्हरूंक म्हूण श्रेश्ठ ह्या जाका लागचो अधिकार घेवन तो आयला. पळय अनानियाक खबर आसा पूण ताका खबर ना सोम्यान कितें केलां म्हणून ऑन द वे. पूण सोम्यान ताका सांगलें तरी तूं वच कित्याक हेर जातीच्यांक तशें तांच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक म्हजें हत्यार म्हूण हांवें ताका विंचून काडलां. म्हणून असाध्य म्हणलें कशें साध्य करता सरस्वत देव. क्रिस्तांवांक दोगदूंचे तास आमच्याच भारतांत कितले जाणात ताचे शिस्त जावन आज ताका परगट करतले कितले जाणात. हांवें कितल्यो साक्षी आयकल्यात. पयलीं गुंडा जावन आसले रावडी जावन आसले क्रिस्तांवांक तांणी मान उडयल्ले जावन आसले आनी हाकाय तशें जाल्यार सोमी कितें म्हणटा ताणें कोणा खातीर अन्य जातीच्या खातीर तरी तूं वच कित्याक हेर जातीच्यांक तशें तांच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक म्हजें हेर हत्यार जातीच्यांक मात्र न्ही अधिकाऱ्यांक मात्र न्ही रायांक सयत. सोम्या सोशीच जाल्ल्या पण भाव भयण तुका आनी हांवें कोणाकच भियोंक ना कोणाकच भियोंक ना. आतां त्या पाप साहेबान कशें पळय दैरान उलयला तो त्या दोगां अंकार्या विशयांत उलोवं दैरान कोणाकी भियोंक ना. आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकांत वाचवरी 1:17-19 कोणाकच भिये नाका म्हणटा देवाचें उतर कोणाकच भिये नाका. पूण जेरेमिया चॅप्टर 1:17-19 पूण तूं तुजें कमर बांद कमर बांद उठ उठ आनी हांव फर्मयतां
ते सगळे तांकां सांग. हा कितें हांव फरमायता तें सांग. तांचे मुखार कांपा नाका, कोणाय मुखार कांपा नाका, ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो कोणाय करतलो. मुखार भिये नाका. तुवें सगळे देशा विरोध, ऐका देशा विरोध, जुदाच्या राया आणि राया विरोध, फुडाऱ्या विरोध फुडाऱ्या विरोध, आणि ह्या जाका ह्या जाका विरोध, आणि लोकां विरोध लोकां विरोध. रावचे खातीर आज हांव तुका एक घट्ट शहर आणि जेन्ना हांगासर आमी देवाचे उतार काण दिता, तुमकां थोडे मोगाचे येस तांकां देव पयस. आयल्या वार म्हाका म्हज्या खबऱ्या काडला कोणी सांगलो, देवाक तिके देगेक दवरया, आमी तिके सांगात येवया म्हणून. सोम्याच्या सेवकांनी देवाक देगेक दोन देवसाच्या पिळगे सांगाता करचे लागीं हाडचे न्ही भाव भयणी. आमी भाशेची भुरगीं, आमी ह्या तालुकाची भुरगीं, आमी ह्या राज्याची भुरगीं, आमी ह्या देशाची भुरगीं न्हय. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां वचो 3 आणि ओळ 20 सांगता, आमी सर्गीचे नागरीक न्हय संवसाराचे नागरीक. ऐका, आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक, आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक. थंयतावन येवचो आसा त्या सोडवंदरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा. आमी सर्गीचे नागरीक आणि देवाचे सेवाकच तांकां एक पदवी दिल्या, तांकां एक जबाबदारी दिल्या. आज सताक खातीर तांणी जिवनच्या बदलाक सगळ्यां सांगा समानत्व, समानत्व काल समानत्व. आमी सर्गीचे नागरीक, आमी त्या देवाक खाल जमया, ताज्या उतरांक खाल जमया, ताजे नितीक खाल जमया, ताज्या ताणें आमकां दाखयल्या त्या वाटेक निर्दोश निश्कळंक काईबावेन खातावेन आनी पवित्र भाग्यवान जावन संवसाराक मनीस जावन आयिल्ल्या जेजूची आमी देख घेवया म्हणून सांगून कित्याक भिरांत. ताणें कोणाक वायट केल्लें ना, बदलाक सगळ्यांक ताणें मोग दाखयलो. जेजून मोग केलो मनशा कोळास, ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेस. जेजून मोग केलो मनशा कोळास, ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेस. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. म्हज्या नांवा पासत कितें सक्कट ताणें सोसूंक पडटलें ते हांव संवसारांत ताका आसतना ताजे दाखयतलों. खातीर वावुरताय, ताज्या राज्या खातीर वावुरताय जाल्यार जेजूक सोसूंक मेळ्ळें, तुकाय सोसूंक मेळटलें. कित्याक म्हजें राज्य संवसाराचें न्हय म्हणालो जेजू. म्हजें राज्य संवसाराचें जाल्लें तर म्हजो बाप म्हजे पक्षान जुस्त आसलो म्हणून. जायते सोसूंक आसा आनी जायते सोंसलां ताणें सावलान. जेजू सो जाल्ल्या उपरांत जेजू खातीर ताणें जायतें सोंसलां. त्या विशयान दादल्या आपणांत बाबा विक्रमांक हांगा खाण दिलां तुमकां कितें सगळें ताज्या जिवितांत जालें म्हणून. सगळो आवस्वरच आसा ती कोरीन घरां बरोवन तो सांगता न्ही, सगळो आवस्वर मागीर वाचा तुमी घरा वचून. इकरा आवस्वर कितें सकट ताणें सोसूंक आसा, करूंक आसा. म्हज्या नांवा पासत कितें सक्कट ताणें सोसूंक पडटलें ते हांव ताका दाखयतलों. हांव ताका दाखयतलो. आनी इतलें आयकून अनानिया भायर सरून गेलो. घरांत भितर सरून सावलाचेर ताणें आपले हात दवरले. म्हळ्यार जेजू ताका उलो करता, जेजू ताका दिश्टी पडून जेजू ताका सांगताना धाडटाना कित्याक भियेजे. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका. हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना. अनानिया वेता आनी घरांत भितर सरून सावलाचेर ताणें आपले हात दवरले. ताणें म्हळें, भावा सावला, तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळचे खातीर आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर तुका वाटेर दिश्टी पडलेल्या त्याच समय जेजून म्हाका तुजे सरशीन धाडला. जेजून म्हाका धाडला, सोम्यान म्हाका धाडला. तो जावन खुद्द जावन वचना देखून खंयचे मिसांव तूं घेवन वताय, कोणाक देवाचे उतार तूं दिवंक वताय, तूंच वताय तर ताका कांय मोल ना, बोळी ना. सोम्यान म्हाका धाडला. देवान धाडिल्लो शीस अनानिया. जेजू शीस जेजूक वळखलो शीस. आनी जेजून खरेंच तुका धाडला जाल्यार भाव भयणीनो, तुजे सशीन धाडला जाल्यार कितें करता अनानिया हांगासर. तक्षणच सावलाच्या दोळ्यांतली
कवळाशी निकलन पडले ताणें मागणें करतस ताच्या दोळ्यांतली कवळांशी निकलून पडटात आणि ताची दिश्ट ताका पाठी मेळ्ळी दिश्ट ताका पाठी मेळ्ळी नवी दिश्ट ने संवसार पळोवंक सावलाक नवी दिश्ट नवें जिवीत हे नवें जिवीत जेजून ताका दिलें नवी दिश्ट जेजून ताका दिली हें तुका मेळ्ळां गरजेचें म्हज्या जिवितांत आतां 32 वर्सां म्हण येत हें नवें जिवीत जेजून म्हाका दिलां ही नवी जिणी मात न्ही हें जानवाय जावं दी शांती जावं दी समाधान जावं दी धैर्य जावं दी बोवाळ जावं दी ह्या काकळू जावं दी कृपा जावं दी आदार जावं दी आशिर्वाद जावं दी पवित्र आत्म्याची देणी जावं दी जेजून दिल्ली न्ही संवसारान ह्या संस्थेन दिल्ली एकदा आमी वाचता न्ही की कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रां 3:11 ह्या नव्या जिवानांत म्हणटा ह्या नव्या जिवानांत ओके या नव्या जीवनात नवें जीवन ग्रेक आणि जुदेव सुनात केल्ले आणि सुनात करिनात जेजू तें तुजें जिवीत नव्या जिवनांत आतां ग्रीकिनांत जुदेव जुदेविनांत सुनात केल्ले आणि धर्म ना म्हजें राज्य ना म्हजें जिल्ले ना म्हजें ग्रामा ना म्हजी भास ना म्हजो धर्म ना आनी कांय ना स्वतंत्र निमुळ बेदस स्वतंत्र म्हणलें भेद ना क्रिस्तच सकडाक ह्या नव्या जिवनांत क्रिस्तस सक्कड क्रिस्तच सक्कड एकच ना धर्म ना जात ना कात ना भास ना हें पुराय संवसाराचें क्रिस्तस सक्कड क्रिस्तच सकडांक क्रिस्तस सक्कडांक ह्या जाग्यार तुमकां तुमचे खंयचे भास जात कात ग्रेस काय आनी काल तुमच्या वडवी काय घेवन येनाकात कोणाक घेवन येया जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पराक लागीं मात्र न्ही जेन्ना आमी जेजू एकवटल्या आमी वाचता कोरिंथीकांक म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रांत वचून 5:17 आमी नवी रचना जाता ऐका तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येतात आता हे सकट सांडून संसार सांडून रीती रिवाज सांडून धर्म जात कास सगळें सांडून तूं क्रिस्त असो जाताय त्या दाळा तो एक नवी रचना कितें जाता आमी तो एक नवी रचना हांव आनी तूं आमी जाता नवी रचना पोरणे ते गेले पोरणे गेले आणि सगळे नवे सावल जाला. गेलो पावल आयलो पोरणे गेले नवें जालें पळय न्ही बाबा पोरणे तें गेलें सगळें सगळे नवे जाला नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजा हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला देखून वेळापाच्या बुकांत वचो 3:22 आनी 23 सांगता हर एक दीस तुज्या नव्या जिवितांत सगळें नवेंच जाता भाव म्हयनो तुजें चिंताप तुजें उलोवणें तुजें मागणें तुजें गायन मात्र न्ही तुजी भक्त तुजो भावार्थ तुजो बरवसो तुजी पत्नी तुजो विश्वास सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग वेळाप आवस्व 3 आनी 22 आनी 23 सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना तुजो मोगी जेजू थंय तुजो मोगी बापा थंय तुजो मोगी पवित्र आत्म्या थंय तुजो मोग सुमेचो एकवटलेल्यान थंय नवो जातात ताजो मोग केदींच सोंपना आनी तो मोग संपाना पलवाना या कितें पोरनो जायना सुखाना भावाना ताचे काकुळतेक केदींच अंत ना या ताच्या काकुलतीकी कांय अंत ना हर सकाळी ती नवी नवी हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुजे विश्वासीपण आनी तुजी विश्वासपणी नवें तुजी भक्ती नवी आवडती नवो हरी एपटी हांगा समेच्या पांयां तळा आयिल्ल्या वेळार जावं हांगा आतां आमकां इतलो संतोश जाता की आमी घरांगाने सांगाता मेळटाना आतां साहित्यान सांगलें पात्र आमकां येवंक जाय आनी तुमकां येवंक जाल्यार सिधा या म्हाका कितें ताणें आपयल्यार मात्र या तुमी बसूंक जागो आसचो ना पर तशें जालें बसूंक जागो ना थंय
पळय जेजूचे आवय आनी शिस्त ताका मेळोंक येता ताका भितर वचूंक जागो आसले ह्या त्या आरीच्या पिड्यान वळवळतल्या हाडूंक भितर व्हरूंक जागो आसले पाखें काडीचें पडलें म्हणून देखून तुमी सकड आयले मागीर पाखें काडीचें पडात आतां कॉन्क्रीट घे पळय टायरासाचे ना भायरच रावचें पडात म्हळ्यार ती उर्बा वाडायचे आनी सडाचे ती भक्त वाडायचे आनी सडाचे बाबा तमसो नवो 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 हर एक सकाळी कितें वाचलें निमाणे 23वी वळ हर सकाळी ती नवी हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण जितलो तूं सम्याक विश्वासी हर एक घडी नवी जितलो तूं सम्याक विश्वासी तुजो भावार्थ नवो विश्वास नवो भरवसो नवो तुजी उर्बा नवी तुजी कितें म्हणटात जानवाय नवी देखीन तुमी पळयतात न्ही हांगा परने खंयचे खाणी येवन हांव येना न्ही जाय कितें तुमी सारा म्हाका कितें तें सोम्याचें जाय न्ही चिंता खाल हांव कितें उलयना म्हणजे मोती कितें येना म्हज्या उड आसाक येना खाल हांव कितें जेवलां म्हणलें म्हज्या उड आसाक येना कित्याक म्हळ्यार सगळें नवें दिलां तुमी बरें बेलशेल्या खाणी येवन बसल्यात ना तें समजाता तुमकां ना बरें आज फ्रेश करन पानफळें करन आनी काल्यां करन खावन आयल्यात हें नवें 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 ही उर्बा नवी कृपा नवी भावार्थ नवो विश्वास नवो भरवसो नवो जेजू तें मोग नवो हर एक सकाळी देखून आनी हातें गेल्ल्या उपरांत पळय ताजे दोळ्यांची दिश्ट उक्ती जाता मात्र कितें जाता तक्षणच सावलाच्या दोळ्यांतली कवळाशी निकलोन पडली नव्या जिवितांत पुराय कवळां नाका परने आसलें पुराय वेता भाव भयणीनो साबार जाणां तुमकां कॅट्रॅक्ट जालाय कॅट्रॅक्ट सर्जरी थोड्यांची जाल्या वय मू रेटिनाची थोड्यांची जाल्या वय मू कॅट्रॅक्ट म्हाका आलें आं तें बरें समजता तें आसलें कवळा भशेन आसलें न्ही गी आई डॉक्टरान कितें केलां कुडीची कॅट्रॅक्ट वेता तुमचें अत्म्याचें कॅट्रॅक्ट आयिल्लें तुमी काडूंक नाका हांगा ताज्या दोळ्यांतलीं कवळां कवळां गळ्ळीं म्हणटा देवाचे उतार ताच्या दोळ्यांतली देवाचे उतार आयकत आसतना आमच्या दोळ्यांत ती पोरणे आसा जाल्यार पोरण्या जिविताची संवसारीक जिविताची पातका जिविताची इश्टगातीची कवळां आसा जाल्यार ते वसाचे भाव भयणीनो ती कवळां भायर सराचे माशलेची कवळां काडल्यार मात्र माशली नितळ जाता मात्र बरी करून सोंपता पळा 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 करून सोंपता ताच्या दोळ्यांतली कवळां अशीं भायर पडलीं आणि ताची दिश्ट ताका पाठी मेळ्ळी नवी दिश्ट आयली ताका तो उठलो आणि ताणें पवित्र स्नान घेतलें नवी दिश्ट ताका बाबार्थाच्या दिश्टान तो उठलो आमी वाचता कोरिंथीकांच्या पहिल्या वय दुसऱ्या पत्रांत 5 आनी 7 1 Corinthians chapter 5 verse 7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलतांव आका सावलाक बाबार्थाची दिश्ट मेळ्ळी जेजो शीस येता ताचे खातीर मागतना बाबार्थाची दिश्ट तुका मेळ्ळ्या गी म्हणलें या आनी दुकरा बरी वचून परतून कोणांत वचून लोळटात गी म्हणलें तुमकां तुमी सर बाबार्थाची दिश्ट मेळ्ळ्या उपरांत भाव भयणीन फाटीं वचोंक ना बदलाक तो कितें करता उठता उपरांत जेवतच ताका नव्यान घटाय मेळ्ळी जेवता घटाय जोडटा उपरांत दामस्कांत शिसा सांगाता थोडे दीस सरले उपरांत तो शिसा सांगात रावता न्ही संवसारी मनशा सांगाता एक उतार मतीन कशें भाव भयणीनो तुका नवें जिवीत मेळ्ळ्या उपरांत नव्या जिणेंत तुका सतकळी जाल्ल्या उपरांत सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत कोणा सांगाता तूं रावताय कोणा सांगाता तूं बसताय कोणा सांगाता तूं जेवताय कोणा सांगाता तूं भोंवताय हें गरजेचें तुका आनी कितें संवसारी इश्ट जाय तां सांगाता रावंक जाय भोवंक जाय जेवंक जाय गमात मारूंक जाय कितले फावटी आमी वाचलां तें किर्तन 1 वळी 1 ते 3 तुका नवें जिवीत मेळना तर त्या दिसा तो अधर्म्या सांगाता बसा नाका नश्ट्या सांगाता बसा नाका पातक्यां सांगाता बसा नाका संवसाराक चिटकाल्ल्या सांगाता बसा नाका म्हणटा देवाचें उतर ऐका जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी परमाने चलाना कोणतो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना पातक्याची वाट धरीना आनी कोणतो मनीस पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्य सांगाता बसाना कोणतो मनीस जेजूक वळखल्या उपरांत अधर्म्या सांगाता बसाना बगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता बरें तूं क्रिस्त आसो जाल्यार अधर्म्या सांगाता बसा नाका अधर्म्या सांगाता तुका कांयच नाका करूंक
तांच्या सांगता वेदीचेरी बसा नाका, तांच्या कार्यांती बसा नाका, तांच्या जेवणांती बसा नाका, तांच्या खंयच्यांती बसा नाका. कितें आज जेवणाक बेशी फाल्यां ते म्हणटात ना आमच्या हाजेर पुजेन बस म्हणटात. पुरवां ते म्हणटात ना आमचे बरी हें घाल, आमी कितें न्हेसता तें न्हेस म्हणटात. दाक्षिण मनशाक दाक्षिण हांव वचना जाल्यार, हांव ताच्या सांगता बसना जाल्यार, दिल्लें खायना जाल्यार न्ही गे. देवाची बी रांद ना मनशाची बी रांद. तो येता की तुज्या सांगता तो देव न्ही जाल्यार काय येवन ताका तयार केल्ल्या त्या जाग्याक वयतलो गंधकाच्या सरोवराक. तुका वचूंक जाय की तरी बस. या तुका धवी न्हेसोन शेळ्याच्या रक्तावरी कोणे तांचे दगले नितळकन घेतल्या धवेकन घेतल्या तांच्या सांगत आसोन खंयसर तो आसा थंयसर होरत सांगता बसूंक तुका जाय गी. तुकाच तो विचार. हांगा सावल सोम्याच्या शिसा सांगता रावता. साऊल घळाय करिनासता सिनोगोगांनी वचून जेजूस देवाचो पूत म्हणून आणि शिसा सांगता रावलाय जाल्यार मात्र तो उपरांत सिनागोगांत वेताय. जेजूस देवाचो पूत म्हणटाय. जेजूची तूच सेवा करताय म्हणून उक्ते परगट करूंक कितली लागलो. वर्सां ना सोम्याचे शिसा सांगता तुमी आसात. कित्याक तुमची तोंडां उक्ती जायनात. कितें म्हळ्यार मोदें मोदें आमी बरशिलां. पयलीं एक हांवें व्हिडियो पळयलो. खंयच्याक एका न्हंयक पवित्र करूंक कितले की 1000 लिटर प्युअर दूद वतात. 1000 लिटर ती न्हंयची पुजा करच्या खातीर 1000 लिटर दूद वतात. तेंत आनी एका तातूंत तो व्हिडिओ दाखयला. एकली अंगणवाडीची ती बायल मनीस एक पॅकेट दूद काडून घेवन 50 लिटर उदकांत भरसून भुरग्यांक वांटा पिवंक. 1000 प्युअर दूद न्हंयक वतला. आनी ते मागीर सांगलां तें सायंटिफिकली तें दूद कितें करता म्हळ्यार तें न्हंयचें उदक पाड करता मात्र न्ही न्हंयत आसल्यो माशल्यांकी आनी काय म्हणटात तें दुसरी पिडाय येवची करता. आनी हांगा एक पॅकेट तें अर्दें लिटर दूद व्हडल्या हांडेंत बालदेंत उदक भरलां त्यान तूं भरशिता आनी किरयता आनी भुरग्यांक पिवंक दिता. देवाक वळखानातलेल्या वेळार, अधर्म्या सांगता बसलेल्या वेळार, नश्ट सांगता जियेल्ल्या वेळार, पातक्यां सांगता तुजो सांगात तुवें जोडलेल्या वेळार इसगत तुजी आनी म्हजी आमची डायल्यूट जाता सगळें. 50 लिटर उदकांत अर्दें लिटर दूद पळय कशें मिक्स जाल्यार तें दूद घे उदक घाल सांगा तुमी. तशें तूं अधर्म्या सांगता बरसतना तुजो खरो भावार्थ नीज भावार्थ अखंड भावार्थ आसलो अशें उदकांत मिलन जावन तातूंत कांय ना. मागीर बेश्टें सांबाळ सांगना म्हजें झूज हांव झुजलां, म्हजी दाव हांव दावलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. खंय सरी बरो म्हजी जात हांवें सांबाळ्ळी, म्हजी भास हांवें सांबाळ्ळी, म्हजो देश हांवें सांबाळ्ळो, म्हजो धर्म हांवें सांबाळ्ळो, म्हजे इश्टांक हांवें इश्टागात सांबाळ्ळी. खंय सरी ना. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. देखून तो भावार्थ सांबाळ्ळो देखून तो म्हणटा जेजूस देवाचो पूत देवाचो पूत म्हणून उक्ते परगट करूंक लागलो. देखून आमी सांगता जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गेचो, ओ जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सो मे आमा पातक्याचो, दोनी आमा सर्वांचो, सो मी आमा पातक्याचो. आता जेजूस देवाचो पूत म्हण तुवें आनी हांवें आमी परगट करीत जाल्यार आयच्या शुभ वार्तामानांत ऐका जो संवंजला वस्वर 6 वळ्ळो 50 आनी 2 तो 50 आनी 9 पर्यंत तितल्यार
जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले आणि आमकां आपले मांस खावंक दिवचे जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगले सतत हांव तुमकां सांगता तुम्ही मनशा पुताचे मांस खेल्ले का जेजून सांगले तुम्ही मनशा पुताचे मांस खेल्ले खरीत आणि ताचे रगत पियेल्ले रगत खरीत पियेल्ल्या खरीत तुमचे ते जीव आसचो तुमचे ना थंय जीव आसचो ना काल न्ही पोरूस दिसता बुधवारा रेचलाक पयलो कुमगार मेळ्ळा धवें धवें न्हेसोन पयलो कुमगार सेवन आज हांगा आवय सांगाता बापाय सांगाता कुटुंबादार सांगाता हांगा आसा ते तांणी जेजूचे मांस केलां वय मू जेजूचे रगत पियेलां वय मू तेंगी मांस तेंगी रगत तरी पावला ते आयले नवें जिवीत कित्याक येना तुमकां पयलो कुमगार सेवन ह्या मिसाच्या बलिदानान ती कुमगार सेवन सावला ते आसलें ती बदलवान जेजू तुमचे भितर आयला वयतर जेजू थंय तुरीक लाय वयतर कित्याक ती बदलवान आमचे थंय दिसना इमचे हांवें सवाल जेजू कितें म्हणटा मनशा पुताचें मांस सतत हांव तुमकां सांगता तुम्ही मनशा पुताचे मांस खेल्ले केल्ले करीत करीत आणि ताचे रगत पियेल्ले ताचे करीत रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे ते जीव आसचो ना आता मनशा पुताचें मांस कितें शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो म्हणटा देवाचें उतार जोन्स वंजेला वसोरी 1:14 मनशा पुताचें मांसावन आसता देवाचें उतार ऐका आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कुरपेन आणि सथान भरलेली ताची महिमा आम्ही त्या देखली शब्दांत आसा त्या उतरांत आसा कुरपा त्या उतरांत आसा सत ती कुरपा तुका जिवीत दितात ते सत तुका सुटका दिता वो खाली उंडो खाली संकेतीक मात्र जेजू कशें तुवें सेवी जाय कशें तुवें आपणाय जाय जेजूच्या एकवटान तुवें कशें ये जाय म्हणल्यार एक संकेत मात्र सूचन मात्र कित्याक मागीर तुमकां आयको मेळटलें तो उंडो केल्ले सकट मेल्यात म्हणून वय गोवाचो उंडो केल्ले सकट मरतात पूण जेजू केल्ले मोरानांत जेजूक आपणायल्ले जेजूच्या एकवटान जियेते जिवचे मोरानांत मेल्यार ते जियेतले म्हणटा जॉन चॅप्टर 11:25 जोन्स वंजेला वसवे 11:25 जेजून तिका सांगले हांवूच पुनर्जिवंतपण आणि जीव हांवूच तो पुनर्जिवंतपण हांवूच तो जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो ताका सत मानता कशें ओडला मागीर जेजूच देवाचो पूत म्हणून सावलान सत मानले कोण जेजूचे शिष्य जाल्यात जेजूच सोमी म्हणून तांणी सत मानले कोण जेजूचे पाटलावदार आसात तांणी जेजूच सोमी म्हणून हें गरजेचें भाव देखून हांगा मनशा पुताचें मांस म्हळ्यार देवाचें उतार रगत म्हळ्यार रगतान कितें आसा लेविटिकस चॅप्टर 17:11 सांगता लेवी शास्त्र 17 आनी 11 सांगता लेविटिकस चॅप्टर 17:11 कित्याक कुडीचो जीव रगतांत आसा रगतांत जीव आसा आतां जेजू मनशा रुपार तुका मांस दिवंक रगत दिवंक आसा गे ना न्ही ताणें कुर्सार तो रगत वारयला वय मू आतां जिवन जावन उद्देश वंदन महिमे वंदन सरकार तो सोडून गेला वय मू आतां जीव म्हळ्यार कितें जेजून सांगना जीव खंय आसा आतां देवाचें उतार जावन आसा ताजें मांस वय मू ताचो जीव खंय आसा जॉन 6:63 कितें म्हणटा हांव वयर लायलां ती उतरां जीव दितात म्हणटा ऐका जीव दिवचो प्रेरक आत्मो जेन्ना प्रेरक आत्मो तुमचे ते आसा तो आत्मो बापासो आनी पुतासो तुका एकवट येता तो बापासो पुतासो जीव तुजे थंय येता रक्तांत आसलो तोच जीव तुजे भितर येता आनी बापासो पुतासो आमी एकवटता पवित्र आत्म्या द्वारे एफिशियन चॅप्टर 4:3 सांगता पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां बापासो पुतासो एकवट येता ऐका एफिशियन्स 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यात एकवट येताना तो बापा ते आसलो जीव पुता ते आसलो जीव तुजो म्हजो आमचो जाता तुम्ही देवाचे उतर जितले आमी खाता तें जाता आमचें मांस म्हळ्यार आमचें आत्मीक कितें म्हणटात जिविताक खाण जिविताचो उंडो तूं सर्गींत हांव देवलो संवसाराक देव देवच्याक बापान तो धाडलो तुजे तातो केदीस बोकेव सोना तुका
mantato che distane un suonato smozo rasnar somia ton smozo ada ton smoja काळजान सोम्या आज मनीस इतलो काल अनपाट जाला इतलो कितें म्हणटात ना समजून असो जाला जाणवायच्या कितें म्हणटात आभाव काल एक काल म्हणटात रे अरे बैल्या रितीन हांवें उंडो सेवलो हांवें कलसेंतलो वायन सेवलो म्हणटाना आमी जेजूक सेवले म्हणून तो भावार्थ तुका भावार्थ असो करता की देवाचे उतार तुझ्या ते भावार्थ उत्पन्न करता आणि देवाचे उतार तुवें स्वीकार करून सत मानलेल्या वेळार पवित्र आत्म्याचे देणे तुका मेळिल्ल्या वेळार तोच जीव तुजे ते भितर येवन बिडार करता त्या दाळमात पावला बरी म्हण येता जी येता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हज्या थंय जी येता तो उंडो सेवून क्रिस्त ताजे ते आयिल्लो की सांगा क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला देखून म्हणटा तो ऐका गलिशियन चॅप्टर 2:20 खाली उंडो सेवन जेजू म्हणजे ते आयलो म्हणून चिंते नाकात क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला क्रिस्ताच्या एकवटान म्हाका दवरला क्रिस्ताच्या मोगान म्हाका दवरला क्रिस्ताच्या उजवाडान हांव जियेता क्रिस्ताची कृपा म्हजे थंय आसा ताजो आदार आशिर्वाद हांवें जोडला तेच्या एकवटान हांव जियेता देखून ऐका क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता क्रिस्त म्हजे थंय जियेता रक्तमासान हांव जियेता ते जिवीत म्हजो मोग केलो आणि म्हजे पसत आपली बेटोनी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेता भावार्थ पुताचेर जेजूचेर आनी तो भावार्थ कसो उत्पन्न जाता तुमकां कळी जाता संदेश आयकल्या वरी भावार्थ संदेश कोणा विशयान न्ही कोणा विशयान क्रिस्ता विशयान संदेश आयकल्या वेळार मात भावार्थ तो भावार्थ तुका सोम्या सवय एकवट येता आनी आमकां क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे करता ताचे सवय आमी एकवटलेल्या वेळार सोमियोनिया एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानात आमी एकवटल्या सोमियानी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानात आमी एकवटल्या देखून आतां मुखार वस जो कोण म्हजे मांस खाता आणि मुझे रगत आता पियेता हे मांस म्हणटाना तुमकां कोण म्हजें उतार स्वीकार करता म्हजे उतार खाता ह्या उतरा प्रमाणे जी येता सत मानता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा ससनाचो जीव त्या उतरा मुखांतर तो जीव कित्याक म्हळ्यार तो जीव हर एका कितें म्हण रचलेले हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडला म्हणटा देवाचे उतार जुवांसो वांजेला वसवारी 1:3 ऐका रचलेल्या हर एका जिवीन रचनेन ताजे तावन जीव जोडला की ऐका रचलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि रचताना कशें रचले हर एका रचनेक देवान कशें रचलें एकाच उतरान सोमी सात वेळ रचलो एकाच श्वास मनशाक देखून रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडला तर आणि ते रचलेल्या हर एका रचनेक उतराद्वारे ताणे रचला तर तो जीव कशें येता तुजे भितर आणि तो जीवच मनशाकुलाचो उजवाड जावंक पावलो उतरा रुपार तो जीव तुजे थंय येता देखून ताजें मांस खावचें म्हळ्यार ते रगत चेवचें म्हळ्यार ते उतार आमी चड आनी चड आनी चड आयकून सत मानून त्या उतरा प्रमाणे जियेत आसतना आमकां आत्मीक पोशण मेळटा मात न्ही ते आत्मीक पोशण आमी जोडटा जोडटाना जितू चड आनी चड आमी मोग करता करतना कितें जाता पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां लाभता पवित्र आत्म्याचें देणें तुका लाभलां तर तो जीव वय मू तुजो आनी म्हजो आमचो जाता जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कस उपकारान हांव उलयलां ती उतरां तुमकां हांगा मनशा पताचे मांस म्हळ्यार देवाचे उतार ताजो जीव म्हळ्यार ताका सत मानलेल्या वेळार आमी जोडचो तो पवित्र आत्मो त्या पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां मेळचो तो जीव ह्या जिवीत कित्याक मुझे मांस खरे खान आणि मुझे रगत खरे पिवन जो कोण मुझे मांस खाता आणि मुझे रगत पियेता तो मुझे थंय जियेता आणि हांव ताचे थंय जियेता त्या दळ्याच देवाक समजवना आतां कोणाक समजना आतां जाणचो काल भावार्थ त्या उंड्याचेर आनी कालसंतल्या हाजेर जाल्यार हे दळपण कोणी आयकनात उंडो खावंक दिता हे रगत तूं एकलो ती पियेता कोणी सारूंक वचनात ते खाली संकेतीक मात्र भाव भयणीन तुमकां हांसोंक येता तुवें सांगलां न्ही मांस मात खावंक सांगलां रगत पिवंक सांगलां तर ते मांस जाल्यार रे तुमकां दिवचो उंडो जाल्यार मांस जाल्यार मागीर रगत कित्याक दिना तुमकां जावं दी इल्लें हालोवन दी ताळमाळा जावं दी तितलेंच तर रावल्यार आमचें जिवीत न्ही
आमी संपूर्ण तऱ्यान ताजे सो एकवटलेल्या शिवाय आमकां जिवीत ना. जसे जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवें जी येता तशे जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जी येतलो. ताका खावचें म्हळ्यार ताका सेवचें म्हळ्यार ताजें उतर सतमानचें तो जी येतलो. हो सरकारतान देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय. पुर्वजांनी केल्लें तें मान सकट मेल्यात वय मू. आतां कोण खाता सण नाही ती मरतात. मातने आतां कोणाक पळय गोवाचो उंडो दिला ती मरतात भियेनाकात. ती मरतात कांय नातली मरतात. पूण जेजूक सेवल्ली, जेजूक सत मानलेली, जेजूक स्विकार केलेली ती मेल्यारी कुडीन मेल्यारी जी येतली सोम्या सोय जी येतली. ऐका तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय. नाही. ते मरण पावले. जो कोणी हो उंडो खाता उंडो खाता म्हळ्यार जिवीत असो उंडो जावन जेजूक खाता म्हळ्यार जेजूक आपणायतात. तो सासनाक जी येतलो. जेजूच्या एकवटांत जी येता तो ससनाक जी येतलो. देखून सांगला आतांय जेजू सवें मरतानाय जेजू सवें मेल्ल्या नंतरय सदांकाळ जेजू सवें. लिव इन क्रायस्ट, डाय इन क्रायस्ट, फॉर एवर अँड एवर यू विल बी इन क्रायस्ट. सत भाव भयणीन देखून आमकां भिरांत ना. आतां कोण आसा तर कोण आसा सांपावल कशें सांगता न्ही रोमाघरां बरोवन आवस्वर 14 ओळ 8 जी येता तरी सोम्या खातीर मरता तरी सोम्या खातीर. हांव जी येयल्यार मेल्यार हांव सोम्याचो म्हणटा पळय. ऐका आमी जी येता जाल्यार ते सोम्या खातीर. आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर. ते सोम्या खातीर. तशें आसता जी येयल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. देखून आज सोम्या सवें मरताना सोम्या सवें मेल्ल्या नंतरय सदांकाळ ताजे सवें आमी जिवंक आसा. देखून त्या सोम्याच्या एकवटांत आमी रावया. मातने सोम्याचे शीस जावन आमी रावया. मातने दाखवाले सोम्या फांटो एकवटलेल्या बरी ताज्या एकवटांत रावूंक आमी खुशी व्हरया. आनी त्या दाळ मात्र आमी वय यथेश फोल दितले मात न्ही. त्या दाळ आमी सोम्याच्या एकवटांत आसतना ना भें भिरांत कावजेनी आकांत आमी सोम्याक मात विश्वास रावनूच जियेल्या वेळार ना आमकां हो संवसार इश्टगात ना पदवी अधिकार ना कोणाचें भें भिरांत कावजेनी ह्या फुडां असलें जिवीत जिवंक सोम्याच्या एकवटांत रावन वय सोम्याक सांगाताक घेवन जिवंक आनी त्या वरवीं कितें जिवितांनी बसलां सर्गीच्या राज ससण्याचें जिवीत त्या संवसारांत आसतनाच जोडूंक तोच देव जेजू ती तुका आनी म्हाका आमकां सदांच एकवटांत दवरून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचो